इश्टांनो, आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. दोतोर कार्ल मोनिंगेर वो मतीचो दोतोर, सायकॅट्रिस्ट, आनी अमेरिकेंत तो रावतालो. एक दीस एका वैजकी कॉलेजींत थंयसर सायकॅट्री शिकच्या भुरग्यांक एक लॅक्चर दिवपाक तो गेल्लो आनी ताणें त्या शिकपी भुरग्यांक एक प्रस्न केलो. आतां तुमी सगळीं दोतोरकी शिकतात आनी तुमच्या भितरल्या थोड्यांक मनशाच्या मती विशीं, मनशाक मतीची पिडा कसल्यो जातात ताचे विशीं चड म्हायती जाय आसतली आनी तसले दोतोर जावंक तुमी सोदता आसतल्यात. तर आतां तुमचे कडेन एक मतीची पिडा आसपी मनशाची थोडी खुणां दिसतात. आजून तो तसो जावना, पूण ताका डिप्रेशन म्हणटा पळय तें येवपाची खुणां तुमकां दिसतात. तेन्ना तुमी ताका कितें सांगतल्यात, कितें वखद दितल्यात? विद्यार्थ्यांनी दुसरी जाप दिली. कोणें म्हणलें ताका अमकें वखद बरोवन दिवंक जाय, आनी कोणें म्हणलें ताका ताची सकयल हिस्ट्री काडूंक जाय, ताच्या घरांत कोणाक ती पिडा आसा वय, ताका कित्याक ती पिडा जाली हें सगळें काडूंक जाय, अशें दुसऱ्यांनी दुसऱ्यो जापो दिल्यो. तेन्ना दोतोर कार्ल म्हणटा, हांव त्या मनशाक अशें सांगतलो वा ताच्या घरच्यांक सांगतलो ताचे घराचें दार बंद करा आनी त्या मनशाक घरा भायर धाडा. वचून तो भायर वचून दी, मेळूं दी दुसऱ्या लोकांक, आनी दुसऱ्यां खातीर ताच्यान कितें करूंक जाता तें तो करूं दी. तो वा ती, दादलो जावं स्त्री जावं, कोणाक मातशी मतीचे पिडेची खुणां आसा तांकां घरा भितर दवरूं नाकात, तांकां भायर व्हरात, लोकांक मेळून ती उलोवन दीत, हांसून दीत, खेळून दीत. तांचें सगळें लक्ष तांचेर केंद्रीत जायना, दुसऱ्यांचेर वता आनी त्या वेळार तांची पिडा आपशीच उणी जाता. नाजाल्यार ती घरा भितर बसूनच रावतात, चिंतात आनी मागीर ती मतीची पिडा वाडटा अशें दोतोर कार्लान तांकां सांगलें. पळय आतां ह्या दिसांनी सगळेच कडेन हांगा आमकां एक धर्म म्हणून ना, वठार म्हणून ना, मतीची पिडा वाडूंक लागला. हाची कारणां विविध आसूं येतात, पूण ही पिडा वाडटा हातूंत दुबावच ना. गिरेस्तांकूय पिडा जाता, दुबळ्यांकूय जाता, तरणाट्यांकूय जाता, मदल्या पिरायेच्यांकूय जाता आनी जाणटेल्यांकूय जाता, म्हाताऱ्यांकूय जाता. पूण ही पिडा ह्यानाशी आडोवपाक जर जाय, आमी सदां आमच्या जिवितांत स्वकेंद्रीत म्हणल्यार आपणाचेर नदर थिरोवन जिवोवपी मनशां जावची न्हय. आमची नदर दुसऱ्यांचेर आसूंक जाय. जितले आमी दुसऱ्या वांगडा काम करता, भोंवता, उलयता, हांसता, तितली आमची मत शांत जाता, आमच्या मतीक खुशालाय मेळटा आनी हाका लागून मतीची पिडा येवपाची शक्यता भोव उणी आसता. मागीर तितलो मतीचेर ताण आयलो, प्रेशर आयलो तेन्ना कोणाक डिप्रेशन जावंक शकता. ना तर जाल्यार जो मनीस सदां खुशाल आसा, दुसऱ्यांक खुशाल दवरता, चडशे दुसऱ्या विशीं चिंतता, दुसऱ्यांक म्हज्यान कितें करूंक जाता, दुसऱ्यांच्या गरजेकांताक पावता, ती मनशां सदां एक अर्थाभरीत जिवीत जियेतात. म्हणटना असली मतीची पिडा आमकां येवची न्हय आनी दुसऱ्यांकूय येवची न्हय हाची काळजी आमी घेवंक जाय. पयलीं सुद्दां हांवें म्हजीच काळजी घेवंक जाय, ती पिडा म्हाका येवं न्हय आनी ती येवची न्हय तर जाल्यार हांवें स्वकेंद्रीत जावन दुसऱ्यां कडेन केंद्रीत जावपाची संवय करूंक जाय. आनी कोणाक तरी हे पिडेची लक्षणां आसात तांकां हांवें मार्गदर्शन करूंक जाता. आनी हाका कितें व्हडल्या दोतोराची गरज ना. कोणाकय सांगूं येता, बाबा दिसभर घरा भितर बसून रावूं नाका,
तूं घरा भितरच रावशी दिसभर मागीर तूं हांसचोच न्हय. मनशान सदां हांसूंक जाय. रडत बसल्यार उपकार ना. हय केन्ना केन्ना दूख जाता आनी आमी रडटा, बरें आसा. पूण जितली मनशां खुशाल आसतात तितली तांची मत बरी उरता, भलायकेन आसता. तर आमी सदां खुशाल बरीत जिवीत जियोवया आनी हेरांकूय आमी खुशाल दवरुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.